रिगार्डिंग डोर टू डोर जे आमचे गार्बेज कलेक्शन आसा ते कॉन्ट्रॅक्टराक आमी रेगुलर पेमेंट दिता आनी तो एक थोडे एरियात तो इशू जाल्लो गेले विकाक की तेजे जे लेबर आसा थोडे बरे ना जाले, थोडे गांवांत गेले म्हूण तो थोडे एरियांनी तो इशू आशिल्लो पूण सगळ्या फोंड्या भर हो इशू ना थोडे तो आतां आमी ताका मागीर समथींग इमिजिएटली ताका नोटीस काडली डोर टू डोर कॉन्ट्रॅक्टराक आनी तेजे नंतर तेणें स्ट्रीमलायन आतां केलें आनी ताणें एक्स्ट्रा लेबर घालून आनी आतां तें स्ट्रीमलायन जालां. थोडे गांव मान्य करता की तेजे लेबर थोडे गांवांत गेले म्हणून आनी थोडे बरे ना जाले म्हणून ते मातशें तेन्ना थोडे एरिया जे ते एरिया भितर ते मनीस आशिल्ले तो बरे ना जाले तो गांवांत गेले म्हणून ते एरियान मातसो तो जालो इशू जालो पूण आमी तो इमिजिएट जे आमकां लोक कंप्लेन करताले जो कॉन्सिलर्स आमकां आमी ते रोखडे रिस्पॉन्ड करून त्या एरियान आमी दुसरे मनीस धाडून एडजस्ट करून आमी ते हें केलां तो आनी अशें न्ही की तो फूल फोंड्या सगळो फोंड्याचो कचरो आमी कलेक्ट करना तशें ना आनी आमी रेगुलर पेमेंट करता. हे कोण डिसेबल करपाक सोदता पॉलिटिक्स करपाक सोदता हे कचऱ्या बद्दल जे डोर टू डोर आमी डोर टू डोर रेगुलर पेमेंट कॉन्ट्रॅक्टर घेता आनी आमी तांकां कॉन्ट्रॅक्टर रेगुलर पेमेंट आमच्या म्युनिसिपालिटीच्यान वता आनी इशू जो आसा थोडे कडेन जाला पूण मॅक्झिमम ना हे थोडे एक वीक जाल्लो इश्यू पूण सगळ्या एरियान जावना मीन्स जे लेबराक ते एक एरिया एलोकेट केली तेन्ना तो थंय जेन्ना गांवां वता तो बरो ना जाता तो एकटे कोणा लेडीले एक्सिडेंटूय जाल्लो म्हूण त्या एरियान ते तशें उरले पूण थंय आमी जेन्ना आमकां कंप्लेन येताली कॉन्सिलरी आमकां करता आनी हांव कंटिन्युअस हांव चीफ ऑफिसर एमई आनी आमचे जेई आनी आमचे स्टाफ तेंचे कडेन कंटिन्युअस आमी हे फॉलोअप घेताले. म्हाकाय खूब जाणांनी थोड्या एरियांनी अशें आमकांय मेसेज जाली पूण आमी ते इमिजिएटली दुसरे लेबर घालून थंय आमी ते लोकांले कचरो इमिजिएट काडलो अशें इतले वर्सां गेल्या वर्साय आशिल्ले पूण केन्ना केन्ना अशे इश्यूज थोडे केन्ना लेबर बरे ना जाता तेन्ना थोड्या एरियान मातसो तो इफेक्ट जालो म्हणून पूण आतां आमी ताका इमिजिएटली मागीर ताका आमी नोटीसी काडली की अशें जावपाक जायना तुवें एक जेन्ना तुजें लेबर वता तेन्ना तुवें आनी इमिजिएटली ताका दुसरे लेबर हें घालपाक जाय सो त्या प्रमाणे ताणें आतां घातला आनी आमी ते कंटिन्युअस मॉनिटर करता. ओके नो गार्बेज झोन तुमी ते बोर्ड मारलेलो आसा पूण तेजेर कितें तुमी कारवाय ना नो गार्बेज झोन तूं म्हणटा ते बोंडबाग ती बॉर्डर आसा शिरोडा आनी आमची फोंड्या आनी कॉन्सिलर सुद्दां हांगा आसा आनंद नायक कॉन्सिलर आसा म्हाका आसा गेल्या 2 ऑक्टोबराक हांव आशिल्लो आनंद आशिल्लो ते सगळे वाड्यावयले लोक आशिल्ले सगळ्यांनी तो निवळ केल्लो आनी आमी तो निवळ कंप्लीट निवळ केल्लो आनी अजून मदून आमचे म्युनिसिपालिटी स्टाफ निवळ करता पूण कितें जाता ते बॉर्डर जाले काय कोण येवन उडयता आमकां कांयच कळना की ती एकदम बॉर्डर जाता थंय बायपासी आसा लागीं जवळ पूण कांय कळना आमकां कोण केन्ना उडयता पूण आमी तो बोर्ड मारिल्लो आमी आतां कोड आसा म्हूण कांय उलोवपाक मेळना की आमी ऑलरेडी कॉन्सिलान रेजोल्युशन घेवन आमी ते पायलट प्रोजेक्ट आमी CCTV कॅमेरा घालपाक आसा आनी आमी ठरयला त्या प्रमाणे विथ 25 years मेंटेनन्स आनी तो पायलट प्रोजेक्टान आमी कचरो आसूं मागीर एक्सिडेंट प्रोन झोन आसूं थंय सगळे आमी बिजी मार्केट एरिया ते सगळे आमी कॅमेरा इन्स्टॉल करपाचे आसा AI कॅमेराज सो हे कोड लागले कारणान आमकां ते कांय करपाक मेळना इमिजिएट कोड जातकीच ते आमी तेन्ना CCTV कॅमेराज घालतले आनी रेगुलर आमचे थंय आमी क्लिनींग करताच पूण कितें जाता जेन्ना तो बॉर्डर असल्या कारणान आमकां ते कांय करपाक कळना सो ते आमी जेन्ना CCTV कॅमेरा घालतले तेन्ना आमकां सगळें कळटलें आनी इवन आमी फुडें हे कोड जातकीच खूब इम्प्लिमेंट करपाक आसा वेगवेगळे आमी इवन प्लास्टिका खातीर व्हेकल आसा आमचे कडेन आनी आमी आतां ऑलरेडी आनी व्हेकल आमी ऑर्डर हें केलां ती आमकां कोड जातकीच आमकां ती आमी एक व्हेकल येतली एकूण आमचे एक 6-7 आसात मोर दॅन 7 आसात पूण काय थोडी केन्ना कितें जाता आमकां हांगा बाकीचे कितें आसा केरिया प्लांटांनी वता आमचे कचरो घेवन फीश मार्केटाचो आसा चिकन वेस्ट फीश वेस्ट ते सगळे भाजी वेजिटेबल वेस्ट ते केरिया प्लांटार सकाळीं वता सो आमचे सगळे व्हेकल आसा पूण केन्ना केन्ना कितें जाता सकाळीं आमी थंय बिजी उरता आनी मागीर डोर टू डोर कलेक्शनाक सुद्दां आमचें ट्रान्सपोर्टेशन चालू आसा आनी आमी नवी व्हेकलूय घेतात सो आमकां सगळ्यांक लक्ष खबर आमकां कोणी आमकां कसलेंच कांय शिकोवपाची गरज ना आमकां खबर आसा आमी सिरियसली घेतला आनी हें अशें केन्ना जावना पूण हें एका आनी कितें जाता हें एका जालें पूण आमी त्या प्रमाणे इमिजिएटली नोटीस काडून आमी
स्टाफ ताका एक्स्ट्रा घालपा लायले आनी ताणें घातले सुद्दां आतां आनी आतां तें स्ट्रीमलायन जालां आनी आमचें कंटिन्युअस मॉनिटरींग आसा आनी हांव आसा चीफ ऑफिसर आसा. ओके, केन्ना सुद्दां तो क्लियर जातलो? कारण तेंच्यांनी 2 तारीख दिल्ली आसा. खंयचो तो बॉन्डबाग चलयता तो बॉन्डबागचो आमी बॉन्डबागचो मागीर एअरपोर्ट रोड वयर आसा थंयचो बाकीचे कडलो रोड जो पळय कचरो हे जाता म्हणून हांव सांगता तेंच सांगता न्ही. तो कचरो म्हणल्यार थंय प्लास्टीक तुमी म्हणटा ते प्लास्टीक जे आसा म्हणून हांव सदां आमी अपील सुद्दां केला प्लास्टीक मातशें यूज करनाका आनी खंय उडय. आमी जेन्ना डोर टू डोर कलेक्शनाक येता तेन्ना थंय कचरो दिवप पूण केन्ना केन्ना प्लास्टीक वेस्टूय थंय पडिल्ले आसता कळ्ळें न्ही. सो तो कचरो आमी आसा पळय आमी निवळ करताच तेजेर कांय इशू ना. पूण केन्ना केन्ना कितें जाता तूं सांगले प्रमाणे ते बॉन्डबाग आसा एरियान ते कोण रातचो उडयल्यार कांय कळना तुमचो बॉर्डर एरिया आसल्या कारणान. बाकीचे काय आसा ते आमी एक्चुअली डोर टू डोर आसा ते आमी क्लीन करतले आमी निवळ करतले सगळे आनी आमी फोंड्या निवळ दवरपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा आमचे कौन्सिल कटिबद्ध आसा आनी आमी तेचो कामूय चालू आसा आमचें. हय, आज जे भाटीकारान पळय एलिगेशन केलां की तो म्हणटा की वार्ड कावन्सिलर हांव लक्ष घालना कांय पळयना. लक्ष घालना पळयना हांव म्हाजो वार्ड निवळ दवरपाक म्हाजो सदां प्रयत्न आसता. आनी फाटल्या वेळार सुद्दां फाटल्या 19 डिसेंबराक कळ्ळें न्ही आमी ते आमी ड्रायव्ह केल्ले सगळे वाड्यावयले लोक येयल्ले. वाड्यावयले लोक येवन सगळे आनी जशें आमचे थोडे म्युनिसिपालिटी स्टाफूय आशिल्लो जशें तुमकां आतां हांवें फोटो दिल्या पळय न्ही आमी सामकी ती आतां जो तुमी पळयला न्ही कचरो उडयता पळय ते असो तो कचरो असो हेज्यान डबल टिबलीन तरी आशिल्लो सामको दाट आशिल्लो. आमी दीसभर लागून तो कचरो सामको साफ केल्लो इतली एरिया ती निवळ केल्ली. मुद्दम पळय तुमकां हांवें फोटो धाडल्यात वॉट्सअप केला ते इतली एरिया क्लियर केले आसतना सुद्दां आमी 1-2 दीस रावले. ते वाड्यावयले भुरगे कितें म्हणपाले पळय हांव म्हणपालें हे सगळें इतलें निवळ आमी केलां 2 दीस रावन म्हणपाक परत असं अशें जातलें. हांवें कितें केलें भुरग्यांक सांगलें मातशें तुमी मातशें त्रास काडा इतलें निवळ केलां मातशें रावन 2 दीस पळया म्हणून. पळय जाल्यार एक 2 जाण सापडले. 2 जाण सापडले अशें की हाडून कचरो जे हाडून तो कचरो डायरेक्ट त्या भुरग्यां मुखार उरपा लागले. तर भुरग्यांक ताका विचारलें कितें जाता जात तें करा म्हणून. पळय तो व्हिडियो आसा हो व्हिडियो तुमकां धाडला हांवें मुद्दाम पळयात कसो वता तो मनीस त्याचो स्कुटरीचो नंबर आसा सगळें A to Z कितें आसा तितलें ते व्हिडियोचेर दिसता लायव्ह दिसता. जाल्यार अशें हे लोक पळय आहा न्ही आनी याद धरात हे फोंडेकार करना ह्या फोंडेचे लोक वचून थंय मुद्दाम कचरो उडना. आनी तो जागो जो पळय आसा न्ही कळ्ळें न्ही तो जाग्यार सुको कचरो याद धरात म्युनिसिपालिटीच्यान कितें चुट्टां बिट्टां तशें कितें सुक्या न्ही ते गेटीर घालता. आनी हें पळय कोण सायडीक रस्त्या सायडीच्यान हे कचरो उडयता न्ही हे सरावंडींग एरियाचे कोण लोक कोण तरी सायडीच्यान हांव सांगूंक शकना कोण ते पूण म्युनिसिपालिटीचे लोक कोण एरियेचे थंय वचून ते कचरो थंय उडना. हे हाडटा उडयता चल्ले कळ्ळें न्ही. आमकां फक्त एक CCTV आतां जशें 2-4 पर्सनां आमचें सांगलां आमी सगळे आमची जाल्ली आसा आतां फक्त एक कोड आसा कोडा लागून मातशें तें उरलां. आमी आमचो सदांच प्रयत्न आसतलो ही म्युनिसिपालिटी एरिया आमची निवळ दवरपाक. पूण अशें हे पळय येता 2 दिसां लागून येता हे आतां पळय भाटीकार उलयता अशें भाटीकारान कितले कचरे हांगा घातला. म्हाजो तो व्हिडियो पळय हांव कितलो दीसभर ते हांव कसो ते हितून हांव कसो कचरो काडटा तो हांव दिश्टी पडटा थंय मुद्दाम पळया. भाटीकारान हो कचरो काडलो केन्ना असो भाटीकार फक्त उलयता तो वार्ड कावन्सिलर पळयना. म्हाजो वार्ड निवळ म्हाजे प्राधान आज लोकांची उदकाची समस्या आसता जावं रस्त्याचे वार्ड सगळे आमी निवळ दवरता. आमचो आसतात प्रयत्न. आमचो कृषी मंत्री रवी नायक सर आसा हेजे आमकां आशिर्वाद आसा तेजे हितूनच्यान तर आमकां आनी काम बरें मेळटा. 4 पर्सन आमकां फूल प्रायस बरो सपोर्ट करता. हो एक दीस येता 6 म्हयन्यांनी येता हो उलयता थंय हो उलयता खंयच्या आदाराचेर उलयता हो एक दीस हाका कचरो दिसलो. आमचो प्रयत्न आसता आमी एक दीस काडलो न्ही 2 दिसांनी वचप पळया आतां फाल्यां निवळ केली न्ही 8 दिसांनी वचप पळया परत आसलें तेजें भरलेलें आसता तें. पूण आमचो प्रयत्न आसा आमी CCTV जो पळय आमचे 4 पर्सनां तुमकां सांगलें न्ही तो एकदां ते इन्स्टॉल जालें न्ही मागीर आमी खंयचे कितें करता तें करतले. प्लस हांवें म्युनिसिपालिटी चीफ ऑफिसराक आमी एक सांगून सुद्दां ते सर तेजी कंप्लेन दिली हो स्कूटरवाल्याची वचून. पूण तेजे सुद्दां फुडें म्हाका ताका बरी फायन पडपाक जाय आशिल्ली. ताका आपण धरून ताका भितर झेली पडपाक लागलो तो कोण तो असो ओपनली चॅलेंज करता कचरे उडयता अशें करता. आमी कितें इतलें काम करून सुद्दां आमचें एलिगेशन करता कोण येता एलिगेशन करता. आमकां खबर आसा आमकां लोकांनी निवडून दिल्लें आसा वार्डाची स्वच्छता दवरपाची कशी ही आमकां खबर आसा. हे 6वें वर्स फाटले 5 वर्सांनी हे 6वें वर्स जालें आमी काम करता वार्डान. आनी दुसरें म्हळ्यार आमी आतां प्लास्टीक आमी आव्हान करतात लोकांक की प्लास्टीक सिंगल यूज प्लास्टीक जे प्लास्टीक बॅन करा यूज करनाका प्लास्टीक पिशवी यूज करनाका. आनी तेज्या खातीर आमी आतां
वेंडिंग मशीन सुद्दां आतां म्हाका जसो कोड जातकीच आमी वेंडिंग मशीन सुद्दां आमी जे घालपाचें आसा फुडें. सो जेणे करून आमी डिस्करेज करपाक प्लास्टीक पिशव्यो सुद्दां डिस्करेज करपा खातीर ते सुद्दां आमचे प्रयत्न आसा. कळ्ळें न्ही. म्हणून प्लास्टीक जे लोकांनी प्लास्टीक पिशवी यूज करची न्ही म्हणून. सो आमी क्लॉथ वेंडिंग मशीन सुद्दां घालपाचें आसा. सो म्युन्सिपालिटी एरिया आमी सक्षम आमचे कावन्सिलर आमी सगळें काम करता. जे केन्ना इलेक्शनार म्हणजे जे केन्ना कावन्सिलर जावना पंच जावना सरपंच हे उलयता हांगा येवन आनी पॉलिटिक्स करता की आतां इलेक्शन लागीं पावलें म्हणून ते पॉलिटिक्स करता. पूण आमी हांगा आमचे म्युन्सिपालिटी बरें आमचें काम चालू आसा. आमी सगळें फॉलोअप करता. आमकां खबर आसा खंय खंय कचरा डोर टू डोर कलेक्शन जावना तें आमकां सगळें खबर आसा. आमी ते कंटिन्युअस मॉनिटरींग चालू आसा आमचें विथ MECO आनी ते कॉन्ट्रेक्टराक सुद्दां आमी आपूण हाडून ताका आमी एक्स्ट्रा मनीस घालपा लायले. कळ्ळें न्ही. सो आमी फोंड्या खातीर निवड दवरपा खातीर आमचें काम चालू आसा आनी आमी डोर टू डोर कलेक्शन जें आसा तें रेगुलर जालां तें आमी मॉनिटर करतले आनी स्मूथ फंक्शनींग जातलें. आनंद बाब, आनी एक तेंच्यांनी एक आरोप केल्लो आसा की जे आतांचे जे CP आसा हांकां 7 तारीख उपरांत देंवोवपाचें आसा. हेजेर तुमी कशें पळयता? 7 तारीख देंवोवपाचें जे आमी कावन्सिलर जे आसा न्ही आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कावन्सिलर हे 10 जाण आसा आमी निवडून येयल्ले. हांगा आमचो कोण तरी मुख्यमंत्री आसा, आमचो प्रदेशाध्यक्ष बाब सदानंद तालवडेकर सर आसा, आमचे गोंय राज्याचे कृषी मंत्री बाब रवी नायक सर आसा. हे कितें जातलें ते सगळे मेळून थारयतले. हो उलोवपी कोण? हो उलोवंक शकता अशें आमी 7 तारखेक तो देंवतलो? आमकां कोण तरी आसा न्ही. आमचे जे आसा आमचे फुडारी आसा ते भारतीय जनता पार्टी मुख्यमंत्री आसा, आमचो अध्यक्ष आसा, आमचे मंत्री आसा, ते ठरयतले न्ही. कळ्ळें न्ही. ते ठरोवन कितें आसा तें फुडलो कितें आसा तें जातलें. पूण हो उलयता 7 तारीख जावन तो देंवतलो, हेका कोणें सांगलें? तो उलयतालो न्ही ना आपल्या खंय BJPचे कार्यकर्ते BJPचे कावन्सिलरान कोण तरी सांगलें अशें कितें तरी ते व्हिडियो आहा तो. नांव घेवन सांग न्ही. नांव घे, नांव उघड कर न्ही. नांव उलयता बेश्टो फार पडता ते फक्त हे वचनच फार पडता. आमचे हांवें खंय तरी बाण अशें जालें ना तें. आमचो मुख्यमंत्री आसा, आमचो मंत्री आसा हांगसर, आमचो अध्यक्ष आसा. त्या शिवाय आमी कांय करूं शकना. आमी 10 जाण एकत्र आसा सगळे जाण. ओके, येस, थँक्यू.